मोगाचनो तुमका समेस्तांग कार मेलकिरान कार्याक मोगासो हे उकार मागता। मातेवाचे शुभवर्तमान आद्याय 7 वाक्य 15-20 म्हणसर फडकिऱ्या प्रवाद्या विशान 17 गया ते तुमचेशी बोकऱ्यांच्या वेसान येतात पूण भितरल्यान ते ग्रासूंची वागता। तांच्या फळांनी तुम्ही तांची वळख धरतल्यात। कांटरीन धाको कुंठूंक मेळनात वा सारांट्यार अंजुरा खाडूंकी मेळनात। तेच परी हर एक बरो रूप बरे फळ दिता आणि पाड रूप पाड फळ दिता। बऱ्या रुखान पाड फळ दिमचे बरी ना आणि पाड रुखान बरे फळ दिमचे बरी ना। बरे फळ दिना तो हर एक रूप कथन उज्यांत लासतात। देखून तांच्या फळांनी तुम्ही तांची वळख धरतल्यात। ख्रिस्त जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या वीक्षकानू एक आंब्या रूप वाडून येता येता आनी रुची खांबे दिवंक आराम करता। एक पोणचा रूप वाडून येता आनी पोणस दिवंक सुरू करता। हर एक रूप ताचे तावन कितें दिवंक साध्य आसा गे तें दिता। मोगाचे न्हू एक आंब्या रूप केदनाय पोणस दिवंक साध दिना, तशेंच एक पोणचा रुखाक केदनाय आंबे दिवंक साध दिना। हर एक रुखाक ताचेच म्हणले आयडेंटिटी या अस्मिताय आसा। मोगाचे न्हू जर एक रूप बरे फळ दिता त्या रुखाक आमी चड महत्व दितांव आनी त्या रुखाची आमी पोषण करता। तशेंच एक रूप कितें फळ दिना तर तो रूख आमी तिरस्कार करता। मार्काचे शुभवर्तमान आद्याय 11 वाक्य 12-14 म्हणसर जेजू अंजुराच्या रुखाक शिरापचे विशीं आमी आयकत हांव। जेजू अंजुराच्या रुखाक शिरापता कित्याक म्हळ्यार तो अंजुराचो रूख अविश्वासी जावन आसलो, अविधेय जावन आसले। अंजुराची फळां उत्पत्ती करचे त्या रुखाचें काम जावन आसले। पूण त्या रुखांत हांव कितेंच बरेपण येनातले पळयलो। जेजू त्या रुखाक शिरापता आनी मोगाच्यानो तो रूख नाश जाता। देखून साईच्या शुभवर्तमानान आद्याय 7 वाक्य 20 जेजू म्हणटा बरे फळ दिना तो हर एक रूख खातून उज्यांत लासतात। वय मोगाच्यानो आमच्या जिवितांतही आमी बरे फळ दिवंक जाय। आमच्या जिविताचो उद्देश जावन आसा बरे फळ दिवचे, भाग्यवंतपणाचे जिवीत जिवनचे। आणि हे भाग्यवंतपण हेरांक सांगता वांटून घेवचे जावन आसा आमच्या जिविताचो उद्देश। मोगाच्यानो भौतीक मदिसा आमच्या काळजांत जेजून भाग्यवंतपणाचे आणि पवित्रपणाचे भेवंपला। गलातगरांक बरयले पत्र आद्याय 3 वाक्य 20-7 सां पावलो अशें म्हणटा पवित्रस्थाना वरवीं ख्रिस्ता ते एकवटली तुमी ख्रिस्ताक नेसल्यात। वय मोगाचे न्हू पूण आमी वाडून येताना आमचे थंय आसता ते बरेपण नाश करून आमी वायटाचे बी आमच्या काळजांनी वंपून आसा। आमचे थंय आसता ते बरेपणाचे झाड हुमटून आमी वायटाचे झाड वाडोवंक आमी प्रोत्साह आनी प्रेरण दिवन आसा। पूण मोगाचे न्हू आमच्या देवान आमच्या सोमे जेजू ख्रिस्तान आमकां बरे फळ दिवंक आपयला, त्याच खातीर आमकां त्या देवान रचला। इजा ह्या प्रवाद्याक बरयल्या पत्रांत आद्याय 5 वाक्य 1-3 म्हणसर देव अशें म्हणटा म्हज्या इश्टाक हांव एक गीत गायता, ताच्या धाका मोळ्या विशीं हांव एक मोगा गीत गायता। एक पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाक एक धाका मोळो आसलो, ताणें तो खणलो आनी फातर काट नितळ केलो आनी थंयसर ताणें धाकवाळी लायल्यो आनी तो मोळो बरो धाको दितो म्हूण तो राखोण रावलो। पूण ताणें दिल्यो रानवाड धाको। वय मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांतूय आमी अशेंच करता। बरेपणाचे जिवीत जिवचें जावन आसा आमचें काम। पूण आज आमी देवाक आविधेय जावन त्याच देवाक अविश्वासी जावन आज आमी रानवाट धाको दिवन वायट वाटांनी चलून आसा। देखुनूच सांपाव रोमागारांक बरयल्या पत्रांत आद्याय 1 वाक्य 20-5 तो अशें म्हणटा तांणी रचनाराक सांडून रचनेची पुजा आनी आराधन केली। वय मोगाचे न्हू आज आमकां रचल्लो देव नाका बगा रचना जाय, कित्याक आमचे थंय आसचे वायट ते आमी संवसारी संगतीक वतून आसा आनी संवसारी संगतीक आमचे सरशी आमी आकर्शीत करून आसा। मात्र न्हय त्याच संवसारी संगतीची आराधन आनी आमी पुजा करून आसा।
देखुनुस मगाचनो आमसो देव आमका भाग्यवंतपणाचे पवित्रपणाचे जीवित जीवंक आमा समेस्तांक आज आपवणे दिता. मातेवाचे शुभ वर्तमान अध्याय 5 वाक्य 14 जेसू म्हणटा, तुम्ही जाऊन असा संसाराचो उजवाड आणि तुमचे उजवाड हेरा मुखार परसळूं आणि त्यो तुमचे थंय आसले बरे कर्ण पळोवन सर्वेश्वरा देवाक महिमा देऊ. तशेंच एफेस घरांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 5 वाक्य 9 सांग पावलो अशें म्हणटा, सर बरेपण पवित्रपण आणि सात्विकपण उपजाता उजवाडाता. वय मोगाचेनो जेन्ना आमी उजवाडांची येता तेन्ना आमचे जिवीत बऱ्या शेगुणांनी वाडटा. जेजूचे जिवीत उजवाडान भरिल्ले कित्याक म्हळ्यार ताचे थंय काळोख नातलो, ताचे थंय पातकां नातली, ताचे थंय वायट कितेंच नातले, देखून ताचे जिवीत उजवाडान भरले. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 30:4 वाक्य 20 आमी वाचता, मोशे सिनाय दोंगरार देवासोवे संभाषण करता आसतना ताचे मुखामोल परजळ्ळे, कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू ताणें देवान ताचे थंय असो सर पातकां ताचे उणेपण ताचे थंय असो तो काळोख नाश केलो, देखून ताचे जिवीत उजवाडान भरले. जेन्ना मोगाचें न्हू बरेपण आमच्या जिवितांत रुता करता तेन्ना आमचें जिवीत उजवाडान भरता. जेन्ना जेजूचे शेगून आमच्या जिवितांत आमी वांटून घेता तेन्ना आमचे जिवीत उजवाडान भरता. मोगाचें न्हू जेन्ना आमी उजवाडान चलता तेन्ना बरें आनी वायट कितें म्हणलें समजणी आमकां आसता आनी केवळ बऱ्या वाटांनी मात्र आमकां चलोवंक साध्य जाता. जेन्ना मोगाचें न्हू आमी उजवाडान जियेना तेन्ना बरें आनी वायट कितें म्हणलें समजणी आमकां आसना आनी आमी काळोखान चलता आनी हेरांकी काळोखान जियोवंक प्रोत्साहन आनी आदार दिता. मोगाचें न्हू ही एक कळशी हेरांच्या माथार आसले केस पळयता, तशेंच एक टेलर हेरांनी न्हेसची मुस्तायकी पळयता. तशेंच जेन्ना आमचें थंय बरेपण आसा तेन्ना आमकां हेरांच्या जिवितांत आसचें बरेपण पळोवंक साध्य जाता, मात्र आमचें बरेपण तांच्या सांगाता वांटून घेवंक साध्य जाता. तशेंच मोगाचें न्हू ज्या कोणा लागीं वायट आसा तो हेरान थंय वायट पळयता आनी ताचें थंय आसचें तें वायट हेरां सांगाता वांटून घेता. दानियल प्रवादीचे ग्रंथ अध्याय 13 आमी वाचता, ते दोग मळगडे तांचे खाळीच वायट आनी बरोवन आसले आनी देखुनूच तांणी सुजनाक वायट दिश्टेन पळयतात आनी ताचे विरोध तिचे सांगी ते वायट आदारतात. त्या एका कारणाक लागून ते नाश जातात. वेचीक पुताचे ओपार ते आमी वाचता, तो धाकटो पूत बापयता पयस सरता आनी वायट वाटांनी चलता, पूण थोड्याच घडये उपरांत ताणें सूख आदारल्या म्हणजे समजणी ताका जाता आनी देवा थंय तो परतून येता. वय मोगाचें न्हू जेन्ना आमी वायटान जियेता आमी नास्त आमच्या वाटांनी चलता, देखून आमचो स्वामी आमकां रचलो देव बरेपणाचे शेगुणांनी भरिल्लें जिवीत जिवंक आमा समेस्तांक आपोवणे दिता. मोगाच्या भावा आनी भयणो आमी दोन रितीची रूख पळोवन आसूंक पुरो. पयल्यान पयले एक सोबीत वाडोवण्याचो रूख, हो रूख अशें वाडोवंक कारण कितें ही म्हळ्यार ह्या रुखाक जाय तितलें उदक आनी हेर पोशकांश मेळटा. ह्या एका कारणाक लागून हो रूख सोबीत रितीन वाडोवन येता. तशेंच मोगाचें न्हू जेन्ना आमी देवाच्या मोगांत आसा देवाच्या कृपेन जियेता तेन्ना आमचें जिवीत फळां बरीच जाता आनी बरीं फळां आमच्या जिवितांत हांव उत्पत्ती करूंक आमकां साध्य जाता. दुसऱ्यान मोगाचें न्हू आमी पळोवन आसूं बरो सुकोवन बावलो रूख हो असो वाडोवंक कारण कितें की म्हळ्यार त्या रुखाक जाय तितलें उदक आनी हेर पोशकांश मेळना. ह्या एका कारणाक लागून हो रूख अशें वाडटा आनी सुकता. तशेंच मोगाचें न्हू जेन्ना आमी देवाच्या कृपेंत हांव देवाच्या मोगांत हांव पयस धरता तेन्ना आमचें जिवीत सुकोवन बावल्ल्या रुखा बरी आमच्या जिवितांत हांव हेरांक कितेंच बरेपण करूंक साध्य जायना, कित्याक आमचें तें कितेंच बरेपण ना. तशेंच मोगाचें न्हू सांग पावल गलतगरांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 5 वाक्य 20 तो अशें म्हणटा, मोग संतोश समाधान सोसनिकाय दयाळाय विश्वासीपूण सादेपूण भोळेपूण आनी स्वादामान ही फळां आमच्या जिवितांत आमकां उत्पत्ती करूंक सांग पावलो आमकां आपोवणें दिता. पूण मोगाचें न्हू आज आमी कितें आमच्या जिवितांत उत्पत्ती करनासा, वायट फळां आमी आमच्या जिवितांत उत्पत्ती करनासा. सांग पावल गलतगरांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 5 वाक्य 20 तो अशें म्हणटा, अनिस्कळपण बोंब्या पुजा पोचडेपण राग मोसूर हंकार द्वेश माठ
हे आमी उत्पत्ति करची वाईट फळा हाका आमच्या जीवितान चड प्रामुख्यता आमी दिता. जेदना मोगाचें आमचें तें बरेंपण आसा तेदना मात्र हें बरेंपण हेरां सांगाता आमच्या शेजारां सांगाता आमकां वांटूंक साद्य जाता. जेदना आमच्या जिवितांत कितेंच बरेंपण ना आमकां कितेंच हेरांक दिवंक साद्य ना. सान पावल गळतघरांक बरयल्या पत्रांत आद्यायचो वाक्य 8 तो अशें म्हणटा, मनीस वमता तेंच तो लुंबतलो, जो कोण कुडींत वमता तो कुडींत जावन कुसाड्याचें पीक लुंबतलो, जो कोण अत्म्यांत वमता तो अत्म्यांतान सस्नीक जिवितांचें फळ लुंबतलो. होय मोगाचें आमच्या जिवितांत दोन रितीचे अकावंट आमकां पळोवंक मेळटा. एक बरेपणाचें अकावंट, जेदना आमी बरें करता तेदना हें बरेपणाचें अकावंट वाडोवन येता, जेदना आमी वायट करता मोगाचें हें वायटाचें अकावंट वाडोवन येता आनी आमी हेरांक वायट दिता. देखून मोगाचें आस आमी आमचें थंय आस तें वायट सांडया आनी देवाच्या मोगाक वेंग मारया. पयल्यान पयलें मोगाचें आमी उगडास दवरूंक जाय, आमचें थंय आसचें वायट सांडून जेजूच्या मोगांत एक जावंक जाय. सान पावलून गलतघरांक बरयल्या पत्रांत आद्य 4:30 सान पावलो आमकां अशें म्हणटा, तुमचे थंय असो राग मोसोर द्वेश तुमी सांडा, हांकारी उलोवणे एकामेकाची निंदा तुमी पयस करा, एकामेका थंय खणमळायेन आनी दयाळायेन चला. तेन्ना मात्र देवाच्या मोगाक पात्र जावं, देवा थंय एक जावंक जियोंक ताचो संतोश आमच्या जिवितांत स्विकार करूंक, ताचो मोग आमच्या जिवितांत अणभव करूंक आमकां साध्य जाता. दुसऱ्यान मोगाचें आमचे थंय असो अहंकार जायतो काळोख आमच्या जिवितांत आसा, हो काळोख आमी आज नाश करूंक जाय. जेदना आमी काळोख नाश करता तेदना आमकां उजवाडान जियेवंक साध्य जाता. जेदना आमी उजवाडान जियेता हो जावन आसा एक नवो संसार आनी सगळी सृश्टी आमकां नवीस दिसता आनी हेरान तें आमकां नवेपण दिसता. देखून सान पावल एफेसगारांक बरयल्या पत्रांत आद्य 5:8-9 तो अशें म्हणटा, उजवाडाच्या भुरग्या बरी जियेया सर बरेपण सात्वीकपण आनी पवित्रपण उपजाता उजवाडाता. मोगाचें जेदना आमी उजवाडान चलता तेदना पवित्रपणाच्या वाटांनी आमी चलता. जेजूचें जिवीत उजवाडान भरिल्लें कित्याक ताचें जिवीत संपूर्ण परिशुद्ध जावन आसलें आनी तो पवित्र जावन आसलो. म्हजेचें जिवीत उजवाडान भरिल्लें कित्याक देवान ताची पातकां नितळ केल्लीं आनी ताचें थंय कितें उणेंपण आसलें तें पुसून काडलें. देखून तो उजवाडान सरलो. तशें आज आमकां सोम्याची गरज आसा उजवाडान जियोंक. सोम्या लागीं विसारया मोगाचें न्हू, आमचें थंय कितें उणेंपूण आसा, आमचें थंय कितें काळोख आसा तो पुसून काडून उजवाडान जियोंक त्याच सोम्या लागीं आमी मागया. कंडीत जावं तो सोमी आमचें थंय कितें उणेंपण आसा, कितें वायट आसा, कितें काळोख आसा तो पयस कर, आमकां उजवाडान जियोंक तो आदार दितलो. तिसऱ्यान मोगाचें न्हू आमी ह्या संवसारांत जिवचे थोडेच दीस 4 जिवीत आमी ह्या संवसारांत जियेता. तशें आसता मोगाचें हे 4 जिवीत धा जाणांक उपकारा पडचे जावन दी. आमचे तांक कितें साध्य आसा गी ती सेवा आमी हेरांक दिवया, आमच्या काळजांतां आमी हेरांक वांटून दिवया, आमच्या ग्रेस्तकायतां दिवचें नाका मोगाचें. जेदना आमी आमच्या काळजांतां हेरांक दिता तेदना देवाच्या मोगाक पात्र जावंक आमकां साध्य जाता. देखूनच एफेसगारांक बरयल्या पत्रांत आद्य 5:16 सान पावलो अशें म्हणटा, तुमकां आसा तो वेळ बऱ्या रितीन करसून सार्थक करा. जेदना आमी ह्या संवसारांत बरें जिवीत जियेता तेदना देवाच्या मोगाक पात्र जावंक, ताचो मोग आमच्या काळजांनी अणभव करूंक आनी सस्नीक जिवीत जोडूंक आमकां खंडीत साध्य जातलें. देखून मोगाचें थोड्या दिसांचें जिवीत आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना तोच जेजू हें जिवीत बऱ्या रितीन जियोंक प्रोत्साह दिवन दी, आदार दिवन दी, आमचे आनी आमच्या सगळ्यांता सदांच तो आसोवन दी. प्रत्येक सावन ताचें थंय कितें बरेंपण आसा जेजूची मावल्या ताचें शेगून आमच्या जिवितांत रुता करया आनी त्या प्रमाणे संवसारार एक देखी बरीत क्रिस्ती जिणी जियोंक बरीं फळां दिवंक सायसची कृपा आनी आदार तोच जेजू आमकां फावो करून दी म्हूण प्रत्येक सावन त्याच जेजू लागीं आमी मागया. आमेन. कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलार आमचे सर्व व्हिडियो पळोवंक तुमकां जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा. जर तुमी आजून सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करा, तशेंच बेल आयकन क्लिक करा. कित्याक म्हळ्यार बेल आयकन तुमी क्लिक केल्यार सर्व आमचे अपडेट्स तुमकां त्याच घडये पावतले.